ये पानी रोड बनने से पहले से लीकेज है। हाँ पहले से लीकेज। रोड बनने से पहले वो टाइम में उसने ये नहीं किया, रिपेयरिंग नहीं किया। नहीं वो ऐसे ही रोड डाल के गए थे। तो अभी ये वापस रोड वो उठेगा। निकलेगा, अभी पानी गिरेगा तो रोड टूटेगा ना। कब से गिरता है? अभी सुबह सुबह 4 घंटे निकलता है, नहीं तो पूरे दिन ही चलता रहता है, 24 घंटे तक चलता है। शेखर गोवा यूट्यूब चॅनल आता म्हापसा जो हो जो रोड आहा पळय, हो रोड वयरसून येवंक मेळना, नो एंट्री आहा, सकलसून वयर येवंक मेळटा। मेन गेट आहा मार्केटाची, पळय ही मेन गेट आहा। हे जे रस्त्या पोंसून उदीक येता, PWDची पायपलायन लिकेज आहा रस्त्या पोंसून। हांगा रोड केला, हालीं रोड केला, हो जे आतां बाजारान रोड केला तेन्ना होय रोड केला। तेज्या पयलीं हे लिकेज आसली हांगासर, पायपलायन लिकेज आसलेली, म्हणल्यार रोड जे कोण करताले तेंच्यांनी ते कांय पळोवंक ना, पायपलायन बी तेंच्यांनी रिपेर करूंक ना आनी डायरेक्ट तेंच्यांनी रोड केला। आनी आतां हांगा तेन्नाच्यान तें उदीक वयर येता पळय, कितें जाता तें पळय। आनी उदीक खंय पावता? सारकें सकयल पानकाराचें शॉप आहा थंय सकयल पावता। आनी हांव म्हणटा PWD कशें कळनाका म्हणटा, आनी जे कोण रोड करतात, PWD करता आसतले रोड चड करून, तेंकांय कशें कळना बाबा रोड करा परस करा अशें हांवें दुयेरानूय दाखयलेलें। पायपलायन लिकेज आहा आनी थंय रोड करताले कितें, मागीर रोड करून थंय लिकेज स्टार्ट जाली, मागीर परतें खणलें पळय। उदीक खंय पावता तें पळय, हे पळय। एका आतां त्या दिसा रोड केला तेन्नासून हें स्टार्ट आहा, तेज्या पयलीं स्टार्ट आसलेलें कितें पळय। पावस तर पडना आनी फाल्यां CMचे परते सांगतलो की उदीक ना, तुमी उदीक सांबाळून वापरा। तेज्या पयलीं तेणें सांगलेलें पावस जावच्या स्टार्ट जावच्या पयलीं सांगलेलें की गाडयो धुवंक नाका, झाडांक उदीक घालूं नाका। पूण आतां तर पावसूच पडना, आतां फुडें परते तेंच आतां येतलें आमकां सांगतलो आतां एक दीस की पळया म्हणटलो उदीक चड कमी वापरा म्हणून। हें उदीक पळय आतां कितलें वयता तें, हें आतां रस्त्या पोंच्यानसून रस्त्यारसून भायर येता, पोंदा कितलें वयता आसतलें उदीक, मातयेन कितलें वयता आसतलें उदीक कितें। आनी तशेंच आनीक थोड्या दिसांनी हो रस्तो वयतलो हांगासर, हें उदीक वचोन हें हांगासलें डामर हेजें वयतलें, हें बी घातलां तेजी गॅरंटी ना पयलीं कसलें डामर आहा तें। ब्लू डायमंड बार आहा थंय हांवें पळयलां 2 कडेन सद्या तें डामर वचत आहा कितें, पातळ एक तेंच्यांनी हें मारलेलो, कोट मारलेलो। आनी हें पळय खंय पावता तें पळय। आनी आतां हेका कितले दीस जाले, हाका म्हयनो वयर जावन गेलो, तरी कोणाचें लक्षान कशें येनाका म्हणटा। लोकांनी कंप्लेनी केल्ल्यो आसतल्यो। पयलीं लिकेज आहा तेन्ना कित्याक तुमी करूंक ना रस्तो करच्या पयलीं? केन्ना केन्ना सबंदीस आसता चालू उदीक, केन्ना केन्ना 4 वरां आसता चालू, सकाळच्यान चड न्हीड आसता पळय, खंय पावला पळय उदीक। कोणाकूच पडलेलें ना। PWDचे हांव खूब कडेन दाखयतां, कांय करिनात कोणूच। आतां जर पावस जर चालू आसलेलो जाल्यार कांयच कळचें नासलें हें उदीक कसलें तें। पावस ना न्हू म्हणून कळटा हेंचें, हें उदीक PWD रस्त्याच्या पोंच्यान येता म्हणून। पळय खंय पावला पळय, हो एक फेमस जागो गार्बेज उडोवपाचो, फेमस जागो गार्बेज उडोवपाचो। आनी हांगासर आयज म्हाका दिसता मुन्सिपाल्टीन क्लियर केलां आसतलें। आतां मातशें पळय पोतयो पडल्या न्हू, मातशें परत्यो येतल्यो आनी रोखडेंच भरतलें। हें आतां कोण उडयता, कितें उडयता, ताका लागून हांगा कॅमेरा लावंक जाय, तेन्नाच कळटलें। हो एक टॉयलेट, पळय ह्या टॉयलेटाचेर आमी पयलीं केला व्हिडियो की हो चालू करा म्हणून, कितें हें पळय दारां बी मोडल्या आनी परिस्थिती जाल्या पळय कितें हेजी, कितें तेवटेन जो सिंडिकेट बँकी फाटल्यान आहा तेजी परिस्थिती हांवें दाखयल्या। गोंयांतलो एकूच टॉयलेट कसलो आहा ओपन मुतारी म्हणून ती। आनी हें पळय हें आतां उदीक खंय पावला, हो आतां बुरयाचो पेट्रोल पंप। एक दीस जाले, 2 दीस जाले बरें आहा, म्हयन्या वयर जालो। रस्तो करच्या पयलीं थंय पोंदाक लिकेज आसलेलें। खूब कडेन आहा आनी खूब कडेन आतां भायर येवपाचें आहा। बश्टे टेम्पररी थोडे तेंच्यांनी जे कोण रोड करतात तेंच्यांनी बश्टे थोडे टेम्पररी काम केल्लेलें आहा, तें टेम्पररी काम सारकें जायना हेंचें। हें पळय उदीक खंय पावला तें।
आमच्या फुड्यान आतां प्रमोद आतां तुजें शॉप आहा थंयसून आतां ही पायपलायन लिकेज आहा पळय हे रस्तो करच्या पयलीं लिकेज आहा हय. तेजेर कांय करूंक ना उदीक तर वचत आहा आतां पावसूय ना आतां फुडें भंय पडला आमकां की पावस केन्ना पडटलो कित्याक फाल्यां उदीक ना म्हण परते प्रॉब्लम ना आनी हें तर अशें वेस्ट जाता तेजेर कितें म्हणटा तूं हय हे उदीक आतां जितकें वेस्ट जाता लोकांक न्ही नळ येयना हय, अजून सारकें. अशें उदीक तो पिड्ड जाता हे कोणें त्या डिपार्टमेंटान थंय लक्ष घालूंक जाय आनी बेगीनच्या बेगीन तें सारकें करूंक जाय सारकें. हे उदीक बाकीच्या लोकांक यूज करूंक मेळटलें न्हू हे सगळें वेस्ट जाता गाडयो वयतात हांगासून गाडी वयतकूच तें उदीक उसाळटा कोणाचे बरे कपडे आसता कोणाचे कशे आसता कोण खंयच्या कार्याक वयता आसता तेन्ना हे उदीक तेंचे उसाळटा उसाळटा. मागीर ते कोणाक गाडी घालता डिपार्टमेंटाक गाडी घालता ही गाडी तेंच्यांनी घेवच्या परस तेंच्यांनी पयलीं येवन हांगा तें सारकें करपाचें सारकें लोकांकूय उदीक मेळटलें तेंचेंय काम जाता कोणाचीच अडचण ना सारकें आनी आतां तें उदीक उसाळटा तो एक तुजो पॉयंट सारको आहा कित्याक हांगा उसाळटा बी उसाळटा न्हू. थोड्यांक दिसता कितें हें कसलें गटराचें उदीक येता काय म्हण तें जाता कळना न्हू खंयसून कळना, उदीक येता हय. ते आतां हांव पानकाराच्या मांडा कडेन आसा थंय उसाळटा हय. उदीक येता खंयसून वळसून येता वळसून ते येता. ते गटारांचे येता काय कोणाचे आनी खंयसून येता ते कळना ते डिपार्टमेंटान येवन बेगीच्यान बेगीन पळोवंक जाय आनी ते रिपेर करूंक जाय सारकें आत्ताच्या आत्ता हो रस्तो केल्लो आसा हय. ही हेच्या पयलीं तेंच्यानी ते पायपलायन पोंदा घातलेले मातशे जाल्यार गाडयो वचोन हे प्रॉब्लमूच जावचो नासलो आनी आतां दुसरें कितें जातालें थंय पडतो आतां होणको पडटलो आतां वणको पडटलो परत मातयेचे हे मातयेचे. लोकांचे पावस पडा जाल्यार परत चिकत जालो सारकें हां हे डिपार्टमेंटान जाता तितके बेगीन लक्ष घालपाचें आनी करून उडोवपाचें बरें थँक्यू थँक्यू